आता खबर विस्तारान. बायणाच्या दरोड्यांक घेवन सरकाराचे टिकेचो शिवर जावपाक लागला. वास्कोचो आमदार दाजी साळकाराक मुख्यमंत्र्याकडे धाव मारची पडली. नंदादीप रावतान कायदो आनी सुवेवस्थेचेर दुबाव उक्तायला. पिडेस्त सागर नायकाचे बाबतींत हलगर्जीपणां दाखयली म्हणत भलायकी सेवेचेरूय फारपेट केल्या. काल फांतोडेर अडेजांक सुमार 8 जाणांनी बायणाची चामुंडी बिल्डिंगेत धाड घातली. सागर नायक हो सोसायटीचो चेअरमॅन. ताची सगळी फामील घरा आसली. दरोडेखोरांनी सागर नायका सयत ताचे फॅमिलीचेर रॉडांनी हल्लो केलो. घरांतली सगळी जखमी जाल्या. सागर नायकाक जीएमसीत गेलो. ताका डिस्चार्ज दिलो, पूण परत भलायकी इबाडली म्हणून परत एडमीट करचो पडलो. भर शारांत हालींच्याच तेंपार सेगीत जाल्लो हो तिसरो दरोडो. हाचे आदल्या दरोड्यांतले आरोपी अजून पुलिसांक मेळ्ळे नात. मिडियाच्या प्रश्नांक पुलीस ऑफिसर आणि लोकप्रतिनिधी कशे जापो दितात तेवूय पळयात. We will work it out and we are working on. Give us some time, we'll work. No, but ma'am, previous 2 cases there is definitely no clue. In those cases also we've identified the suspect. The accused have been identified in those 2 also, and in this case also we're working. It is very preliminary. I know. But we are doing our best to work it out and we will do it. I'm taking it as a challenge. सब मैडम कब तक हो जाएगा ये? बायणा वाठारांत चामुंडी बिल्डिंगेंत आमची सागर नायक फॅमिली आसा आनी ही फॅमिली सागर नायक फॅमिली ही एक वेल नोन फॅमिली, एक तेंची व्हडली फॅमिली आसा आनी ती हांगा आमच्या बायणा वाठारांत कितलीशी म्हणजे पोर्चुगीज टायमा वचून ती हांगा रावता आनी तेंचे एक आख्या ह्या सोसायटी भितर एक नांव आसा नायक फॅमिली म्हणटा तें. आनी आयज ह्याच बिल्डिंगेचे ह्याच सोसायटीचो तो चेअरमॅनूय आसा सागर नायक. आनी आयज तेंच्या घरा कडेन काल राती कडेन सकाळी फुडें 2:30 सुमार एक जे 8 जाण मास्क लावन तोंडाक तेंच्या घरा भितर सरले आनी आख्या त्या फॅमिलीक म्हणल्यार तेंचो जो सागर नायक आसलो तेजे मारहाण केले. म्हणल्यार असो ऑलमोस्ट ताका मर्डर करपाच्या परिस्थितीन म्हणल्यार असो ताका मारलो. रॉडांनी तेच्या तकले कडेन 3-4 कडेन ताका मारलो. तेच्या मिसेसीक मारलो. तेजे धाकटे चेडूं आसलेले त्या चेडवाकूय मारण केलें. तेंची एक जाणटेली आवय आसली सिनियर सिटीजन, तिकावूय मारले. अशें सगळ्या फूल फॅमिलीक मारून जे तांकां कितें मेळटा ते सगळे ते लुटोवन ते फॅमिलीक गेल्लेले आसा. फक्त देवाचो इतलो व्हडलो आशिर्वाद आसा कित्याक तो सागर अजुनूय हॉस्पिटलान आसा. आतां ताका परत जीएमसीसून ट्रिटमेंट करून ताका चिखले हॉस्पिटलान हाडलेलो. आतां परत ताका चिखले हॉस्पिटलानसून जीएमसीन व्हरता. ताका खरोच बरो ना. हालींच तेजी बायपास जाल्लेली आसलेली. तेज्या हार्टाचो प्रॉब्लम आसल्या कारणान ते ऑपरेशन केल्लेलें आसलें. ताका स्टंट बसयल्लो आसा. सो तेजी ऑलरेडी हेल्थ कंडिशन वायट आसल्या कारणान प्लस हो अटॅक जाल्ल्या प्रमाणे आनी एक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणल्यार असो इन्सिडंट आमी केन्ना आयकून नासलो. असो एक गँग रॉबरी, एक 8 जाण मास्क तोंड धांपून अशें फाटल्या वाटेनसून येवन कितें CCTV कॅमेरा अशी आसा बट तेंच्यांनी सगळी स्टडी करून खंयसर CCTV कॅमेरा कवर जायना एरिया त्या एरियेनसून ते भितर येयल्या उपरांत बाकीचे सगळे तेंची शेजारी आसले तांकां भायरसून किळ्यो घातले तेंच्या फ्लॅटाक आनी हेंचे दार म्हणून किचनानसून ते एंटर जाले. म्हणल्यार हेज्या पयलीं हे घटना घडोवच्या पयलीं म्हाका दिसता तेंच्यांनी खंय तरी हे सगळे सर्वे केल्लेली आनी ते सर्वे करूनच तेंच्यांनी ही रॉबरी केल्लेली आसा. डेकॉयटी झालेली आसा. हाऊ आर यू फॉलोइंग अप विथ द गव्हर्नमेंट? ना त्याच खातीर हांव ऑनरेबल CM कडेन आयिल्लो. इट इज अ कॉज ऑफ कन्सर्न. अशें जावप इज नॉट अ गुड सायन. पूण ऑनरेबल CMन फूल डायरेक्शन्स दिल्ली आसा. पुलीस आर इन्वेस्टिगेटींग द मॅटर अँड वी वील सी दॅट हाजेर लॉजिकल एंड पावतले अशें आमकां दिसता. आमी पळयल्ले एका टायमार दोनापावल जाले, मागीर म्हापसा जाले, आतां वास्कोन पावले. वास्कोचे असलोच इन्सिडंट कसो म्हटल्यार जाता. सिरियस आहा दिस इशू? ना सिरियस आसा म्हणूनच आमी हांव रोखडोच आयलो. तुमच्या वयल्यान कितें विलेज एरिया काय न्हू ती सिटी एरिया. बरोबर दॅट इज वाय वी इमिडिएटली दिस थिंग हांव सकाळी आज ते फॅमिलीकूय विजीट करून आयिल्लो आसा आनी पुलीस आर इन्वेस्टिगेटींग फॉर ऑल एंगल्स. आनी म्हाका दिसता मोर शूड नॉट बी हे ते करतले आनी म्हाका दिसता दे वील रीच टू द लॉजिकल एंड. म्हाका वायट दिसता की जे पर्यंत म्हापसा जालें, कलंगूट जालें आनी आतां वास्कोन टायम बरो आसलो म्हणून म्हाका दिसता सागर आमचो नायक हेंचो जीव वाचलो म्हणटा. आनी ते चेडूं जे भशेन चेडवान बापायक प्रोटेक्ट केलें, बापाच्या तकलेर कितलेशे वार केले आनी जेन्ना व्हडलो वार करतना तेणी आपलो हात घालून आनी आपलो हात डॅमेज करून घेतला त्या चेडवान. खरेंच तेका लागून खंय तरी बापूय सेफ आसा
इतलें करून सुद्दां जे जालां तेका ते भायर येवन सगळे फ्लॅट्स आसलेले हांगा बिल्डिंगेन म्हाका दिसता 25-30 फ्लॅटां आसलेलीं आनी प्रत्येक फ्लॅटार वचून तेणी विंडोंतल्यान जंप करून प्रत्येक लोकांक जागृत करून लोकांक हेल्पाक आपयलें आनी खंय तरी तांकां आमच्या हॉस्पिटलान व्हेलें. म्हाका वायट दिसता की जेन्ना आमच्या हांगासर हेल्थान तांकां शिफ्ट केलें GMCन आनी GMCन ओके म्हणून परत हाडलो, परत ताका खंय तरी आनी नजोवंक जालें. म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी आमचें हेल्थूय डिपार्टमेंट खंय तरी रॉंग करता. इतली व्हडली केस जाल्या, इतलें महाराण जालां, तरी सुद्दां डिस्चार्ज दिता आनी तुमी धाडटा आनी खंय तरी आतां परत तेजें नजोवंक जालां आनी खंय तरी ताका परत एडमीट केलां. हें तरी खंय म्हाका दिसता खंय तरी हें रॉंग जाता. गोंयान खंय तरी लॉ एंड ऑर्डर कॉलॅप्स जाला.